दुसरे मेंबर आनी हिंगासरलो स्थानीक जो फुडल्यानूच रावता आमचो सरपंच बाब रोशन रेडकर तेणें पळोवपाची गरज आहा. तो आयज ना, गेले आमच्या फंक्शनाक ना. गव्हर्मेंटाची फंक्शनाक सरपंच आसपाक जाय. गेल्या फावटी तेणें कितें रिजन दिलें आपूण मातसो खंय गेला म्हणून. ह्या फावटी तो हिंगासर ना ह्या फंक्शनाक. म्हाका दिसता तेणें रावपाक जाय. डिफरन्सीस कितले आसूं, कोणाय कडेन आसूं डिफरन्सीस, बट सरपंचाचो कायदो जेन्ना सरकार 2 कोटी मोडटा, जेन्ना सरकार 8 कोटी मोडटा हॉट मिक्सिंग आनी हो केबल घालपाक, म्हणजे तेज्या वाठारांत तेणें हें पळोवपाची गरज आहा. म्हणजे काम सुपरविजन ऑफ द वर्क हें आमदाराचेंच काम न्हू, हें सरपंचाचें काम, हें प्रत्येक वॉर्ड मेंबराचें काम. कित्याक वॉर्ड मेंबर निवडून येता आपले वॉर्डाक रेप्रेजेंट करपाक, आपले विलेजीक रेप्रेजेंट करपाक. आनी हे विलेज जे सगळे रेप्रेजेंटेटिव्स आहा हेंच्यांनी वांगडा काम करपाक जाय. आतां कितें आहा जाणाय, इनॉग्रेशन जाता पळय एका गांवांत, त्या सरपंचाक जावं त्या वॉर्ड मेंबराक एटलिस्ट एक दीस पयलीं इन एडवान्साक सांगपाची गरज आसता काय ना. कालचें जें इनॉग्रेशन केलां पळय, काल टायम दिलो 3:30, म्हाका फोन मारला 10:30. परत तें कॅन्सील केलें. तो कॅन्सील करता म्हणून फोन येवंक ना परतून. परत राती 12 काय 12:30 फोन मॅसेज घातल्या आयज 10 करता म्हणून. सो हांव कितें म्हणटा, तूं आमकां एक प्रॉपर टायम सेट कर आनी मागीर तूं आमकां आपय. अशें न्हू की आतांच सांगलें आतां इनॉग्रेशन करता मागीर रोखडेंच सांगलें आनी एक दुसरें इनॉग्रेशन. तशें जायना न्हू. आमचोय खंयसर तरी शेड्यूल आसता. आमी जाणा आमदार सारको बिजी, सगळी कडेन सगळे तेजी कामां चालू आसा, सो तो बिजी. पूण खंयसर तरी आमकांय कन्सिडर करपाची गरज आसा ना. पूण केन्ना असले गव्हर्मेंट प्रोग्रामाक केन्ना नासता, पूण डज नॉट शो की कॉर्डिनेशन ना म्हणून सरपंच आनी आमदारच्या मदीं. पळय कॉर्डिनेशन ना. आतां कशें आसा तें कोण घेता पळय तेजेर आसा. म्हाजो हरशीं प्री प्लॅन प्रोग्राम शेड्यूल फिक्स आसलो. सो म्हाका खंयसर तरी एक ट्रिटमेंटाक वचपाक जाय आसलो. सो हांव 10 म्हाज्या ट्रिटमेंटाक गेलो. म्हाका ती चेंज करूंक मेळनासली कित्याक म्हाका लास्ट 10 दिसांनी म्हाका ती अपॉयंटमेंट मेळिल्ली. सो ही कॅन्सील केली जाल्यार म्हाका परत आनी 10 दीस रावचो पडटलो आसलो. सो हांव ते ट्रिटमेंटीक गेल्लो. आनी अशें जायत ना खंयसरूच. हांव खंयच्याच आमदारान अशें केल्लें पळोवंक ना की सरपंचाक 2 वरां वा 3 वरां पयलीं कळयता आनी मागीर इनॉग्रेशन जाता. तरी सरपंच हो आरपोरचो खंयच्याच डेव्हलपमेंटाक कामाक आडोवचो ना. हें आमदाराक हांव तुमच्या माध्यमांतसून सांगता. जें तो दिसता ताका आपूण तो डेव्हलपमेंट म्हणटा करता न्हू, त्या कामाक सरपंच आसूं नासूं म्हाजे वॉर्ड मेंबर्स सदांच आसतले थंयसर. हांवूय म्हाका जाय तेन्ना हांव त्या डेव्हलपमेंट कामाक हांव येतलोच. पूण अशें न्हू तूं आयज म्हाका सांगता ते दीस म्हाका तेणी सांगलें तूं तुजी दुसरी वाट धर. ते दीस सगळ्या वॉर्ड मेंबरां मदीं आनी ते ऑफिशियल जातले थंयसर तेणी म्हाका सांगलें डायरेक्ट की बाबा तूं आपल्या वांगडा तूं सेट जायनाय, तूं तुजी वाट दुसरी धर. आतां तो मिडियाच्या माध्यमांतसून सांगता ना सरपंच येयना. अरे 2 तोंडांनी उलोवं नाका. एकूच कितें तें सांग, सरपंच येवंक जाय जाल्यार तुवें सारको सरपंचाक आपोवंक जाय, सांगूंक जाय. अशें न्हू फाटल्यान तूं बिहायंड द कॅमेरा तूं सांगतलो तूं येवं नाकाय. कॅमेराच्या फुडल्यान तूं सांगतलो तूं लोकांक दाखोवपाक की बाबा सरपंच येयना, म्हणजे तूं म्हाका म्हाजी इमेज टार्निश करूंक सोदता आरपोराच्या लोकां मदीं. आरपोरच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आसा आरपोरचो सरपंच कितें पळय तो. आनी जो तूं म्हणटा पळय डेव्हलपमेंटाचें काम, आमचो हालींच एक 8 दीस जाले आमचो हांगासर STP प्लांट आहा बागान, थंयसर आमचो एकूच ट्रक घेतला आमी STPचो आमचो अंडर CSR. तो ट्रक आमचे कोण तरी 2 लिडरांनी खंय एकठांय जावन आमचो ट्रक बंद दवरला. एकूच ट्रक. आतां दुसऱ्या पंचायतींतले 5 ट्रक वयता ते चालू आसा. सो तूं म्हणटाय की डेव्हलपमेंट हें डेव्हलपमेंट न्हू. तो म्हाजो पर्सनल ट्रक न्हू. तो आमच्या आरपोरा नागवेच्या लोकांक आमी एक फॅसिलिटी दिल्ली. ज्या जाग्यार 4-5 हजार घेता पळय थंयसर आमी 3-3.5 हजार घेवन तो लोकांक सर्वीस दिताले. तें तूं बंद करता. आनी हांव आमच्या कालांगूटच्या सरपंचाक सांगूंक सोदता तो एक बरो लिडर. सो मिसगायड जावं नाका. कितें आहा तूं दुसऱ्या पंचायतींच्यो 5-5 ट्रक घेता आनी आरपोरचो एकूच ट्रक तुका त्रास जाता. हांव अशें ताका मानतालो. पूण तें जें स्टेप तेंच्यांनी मारला पळय, जें डेव्हलपमेंट उलयता पळय, त्या डेव्हलपमेंटान सगळी कडेन गोश्टीन सारको रावंक जाय. आमकांय खबर आसा इलेक्शन 2027 येवपाचें आहा, पूण तेज्या मदीं 26 आसा. कामां चालूच उरोवंक जायी. कामा बद्दल कोणूच सांगचो ना की रोशनान खंयचेंच काम डेव्हलपमेंटाचें हाडयलां म्हणून. इवन आतां तूं जें म्हणटा पळय आतां हें डेव्हलपमेंटाचें काम हें लास्ट 15 वर्सां आमी रेजोल्युशनां काडटाले.
पूण आयज देव खंय तरी पावलो आमकां ह्या 1 म्हयन्यान मातशें स्पिडीन जाता कामां. कित्याक हे 15 वर्सान जेन्ना आमचो एक्स वॉर्ड डेप्युटी सरपंच बाब जोझफ फेर्नांडीस आसलो तेन्ना आमी प्रपोजलां घातलेलीं, तेन्नाच्यान आमी प्रपोजलां घालीत येयल्ले, तेन्ना केन्नाच फोकस जावंक ना ते हेजेर. आतांच खंय तरी मातसो नेट जा चल खंयसर तरी कितें कोणाचोय कोमो रडो सकाळ जाली की मतलब न्हू, अशी गत ही. पण तुमकां दिसता की केन्ना असो सरपंच आनी MLAचे मदीं खंय लोक खंय तरी हे जाता कामाचे तेकाच लागून पात्रांव पळय खंयसरूच डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत सरपंच आरपोरचो ओ आमचे वॉर्ड मेंबर ओर पंचायत केन्नाच कामाक आडोवची ना. आनी हें सगळें आमच्या लोकांक खबर आसा. तूं खंयसर तुका जर दिसता न्हू जाल्यार तूं खंयसर आतांच वच आनी आरपोरच्या खंयच्याय पंच हेका लोकल बॉडी लेमॅनाक कोणाकूय विचार की बाबा आरपोरचो सरपंच कितें पळय तो तेणी जर सांगलें की बाबा ना डेव्हलपमेंटाक हो सारको त्रास करता म्हणून हांव मानता. तुमी आतां बायट दितना मेन्शन केलें की तुमचे ट्रक आडयता या एकूच ट्रक व्हरता ताचो रिजन कितें डिफरन्स हातूंत मतलब डिफरन्स दिसता. आतां तेंच म्हाका कळना न्हू. म्हाका सांग दुसऱ्या पंचायतीचे 5-5 ट्रक येता, आमचो एकूच ट्रक जो येता पळय तो तांकां बर्डन जाता. ओके मान्य, तितून जर कितें बाबा कितें रॉंग येता तितूनसून त्या ट्रकान जर कितें सिवेज येवची सोडून आनी कितें दुसरी कितें वस्त येता आनी ती बंद दवरता बरें आसा. हांवें ते ऑफिसरांक विचारलें बाबा रिजन कितें ना आमकां क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन येयल्ले आसा म्हणटा 2 लिडरांचे ते घेवचो न्हू म्हणून आरपोरचो. हांव कितें म्हणूंक सोदतां हो जो सिवेज हें आहा पळय प्लांट तो आमच्या जो आमचो हॉनरेबल CM आसा जो चेअरमॅन आसा त्या आमच्या प्लांटाचो तेजे कडेन विनंती करता हांव तूं हेजेर लक्ष घालचें. जो 5 ट्रक दुसऱ्या पंचायतीचे येता ते एक्सेप्ट जाता आनी आरपोरचो एकूच ट्रक येता पळय तो एका त्रास जाता कित्याक म्हणून. तूं ऑन कॅमेरा सांगता की बाबा आपूण सरपंचा वांगडा आसा सगळें करता हें करता तें करता पूण फाटल्यान तूं आमच्या आरपोरा नागवेची लोकांची दुस्पट घालता कित्याक म्हणून तें. लिडरांनी एज अ लिडर रावपाचें ना की लोकांक त्रास करपाचे. आमी सांगता न्हू आमकांय दिसता कित्याक कोणाचेंच काम आडोंक खोना आनी जाता तितलें कित्याक आमी येयल्या पळय हे 5 वर्साचे मेंबर हांव आयज सरपंच आसा हांव पंच आसतलो आसा फाल्यां काम जायना लोकांनी म्हाका घरा बसयतले म्हाका तशें आसता तें. कित्याक पंचायत इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. सेम तशें जो मनीस काम करता पळय तेकाच लोक पळयतले, जो काम करिना पळय तेका लोक पळोवचे ना. आनी लोकांक खबर आहा की आमी कामां करता म्हणून. आनी म्हाजी रिक्वेस्ट ह्या लिडरांक जर तर तुमी दोगूय एक जाल्यार काम करपाक जाल्यार तुमी कामां दाखोवची आडोवची न्हू. सिवरेज टँक काडून कांय फरक पडचो ना. आमचो तो कोण तो टँकराचो ड्रायव्हर आहा पळय ताका आमकां 1 म्हयन्याची लीव हें दिवन ताका आमकां घरा बसोवचो पडटलो. पूण खंयसर तरी आमच्या लोकलांक त्रास जाता तें चिंतूंक जाय. डेव्हलपमेंट करूंकूच जाय. हांव आतां हे 3 वर्सां जालां हांव सरपंच आसा. हे एकूच म्हयन्यान म्हाका डेव्हलपमेंट दिसला. हे जे ट्रेंच कट केला पळय तो 1-6 म्हयन्या पयलीं फोडलेलो पळय तो हॉट मिक्सिंग आनी आतां तो रिटेनिंग वॉल. हेज्या भायर कितें काम पयलां आमी आरपोरकारांनी. हेज्या भायर चवथें काम आमदारान सांगचें केलां म्हणून आपणें.